प्रित्यस्तानो, आज पवित्र सभा ऑप्शनल मेमोरिया दवरता आवर लेडी ऑफ लॉरेटो. 2019 वर्साक पाप साहेब फ्रांसिसान ही परब परतून रोमन कॅलेंडरान भितर काडली. डिसेंबराचे 10 तारखेर आवर लेडी ऑफ लॉरेटो हिचो उगडास मनयचो अशें सांगलें. परंपरा प्रित्य आसतना आमकां अशें सांगता, लॉरेटो म्हणटात ती इतालियांत नाझारेतान एक ल्हान गांव आनी लॉरेटो ल्हान घोर. हें घोर सायबीण मांयचें अशें म्हणटात. बागेवन जोकी आनी आना हांगा जियेलीं. अशेंय म्हणटात की कालची परब इमाकुलात कॉन्सेसांव ह्या घरान जाली. सायबीण मांयक आंज बोडवो गाब्रियल दिसलो. ती देवाची आवय जावची आसली म्हूण तिका कोडीत केलें तें ह्या घरान जालें. पवित्र कुटुंब मारिया जुझे जेजू जेन्ना इजिप्तांत तान परत नाझारेताक आयली तेन्ना ह्या घरांत जियेली, रावली. जेजू 30 वर्सां पासून आपलो भौशीक वावर सुरू करच्या आदीं ह्या घरांत जियेलो आनी ह्या घराच्या नांवा फाटल्यान हें सायबीण मांयक नांव आवर लेडी ऑफ लॉरेटो. देवाचो मोग प्रित्य आसतना ह्या कुटुंबान तशेंच सायबीण मांयन आपल्या जिवितान बेस बरो अनुभवलो. होच ह्याच देवाच्या मोगा विशीं आयच्या शिव वर्तमानान आमकां खबर मेळटा. देवाच्या मोगा विशीं पिशेपणूच तें आयच्या शिव वर्तमानान आमी आयकलां 100 शेडयो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांडटा आनी गोंवडी उरलोल्यो न्हंयान न्हंय सोडून ती एक सांडल्या तिका सोदूंक वता. देवाचें पिशेपण तें. आमी जाल्यार म्हणटलीं आसल्या न्हंयान न्हंय शेडयो आमच्या बरोबर आसात, ती एक गेली जाल्यार कितें जालें. पूण देवाचो मोग प्रित्य आसतना असलो न्हय. ह्या देवाच्या मोगा विशीं प्रित्य आसतना इल्लोसो बोर घालुया. पयले सुवातेर देवाचो मोग जोण एकल्या सोवे. गॉड्स लव इज इंडिविज्युअल. देव आमचो एक एकल्याचो मोग करता. आमकां घडीक दिसत आमी ल्हान म्हूण, किरकोळ म्हूण, पूण देवा फुडें आमी सगलीं ताच्या मोगाची. हिज लव इज इंडिविज्युअल. एक एकल्याचो मोग करता. दुसरे सुवातेर प्रित्य आसतना देवाचो मोग सोदूंक वेता तसलो मोग. गॉड्स लव इज सिकींग लव. आयच्या शिव वर्तमानान तुमी चीत दिवन आयकलां जाल्यार ते न्हंयान न्हंय शेडयो सोडून तो एक सांडल्या तिका सोदूंक वेता. गॉड्स लव इज अ सिकींग लव. तिसरे सुवातेर गॉड्स लव इज अ रिजॉयसिंग लव. देवाचो मोग कुशाल मोग. ती एक शेडी मेळ्ळी म्हणटूच तो कुशाल जाता. आमी जाल्यार म्हणटले असल्या तूं एकलो सांडून गेल्लो, आतां तरी सारको राव, सिंदान राव, ताका आमी शिडकायतले आसल्यो. पूण देवाचो मोग असलो न्हय. देवाचो मोग कुशाल मोग. आनी सोर शेवटी प्रित्य आसतना देवाचो मोग सांबाळटा तसलो मोग. गॉड्स लव इज अ सेवींग लव. ताणें आपल्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक दिलो आमचे पासत. बागेवन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेची दाखोवणी चालू आसा. बागेवन फ्रांसीस शावेरानूय प्रित्य आसतना होच देवाचो मोग अनुभवलो. फ्रांसीस, तूं आख्खो संवसार जोडशी, पूण तुजो आत्मो विबाडलो जाल्यार तुका कसलो आदाव.
देवाचो मोग ताका पावलो, देवाचो मोग ताणें अणभवलो आनी ह्याच मोगाची साक्षी तो आख्ख्या संवसाराक जालो. प्रचेस्तानो, आज हो संदेश आमकां दूर एकल्याक देवाचो मोग आमी ओळखून घेवन तो आमच्या जिवितान आनी अणभवूंक सायबीणमाय लॉरेटो हांगासरली आमकां आदाराची जातली. तिच्या आश्रयाखाल रावंक आमकां मागुया. तशेंच भाग्यन फ्रांसीस शावेराचें खाशेलेपण देवाच्या मोगा विशीं आमकां दूर एकल्याक मेळय म्हूण मागुया.